There is no end to the worry of motorists plying on National Highway at Kurti Khandepar. First it was construction of road and now pipelines are being laid by digging newly constructed road. Locals say authorities should have first laid pipelines and then should have constructed road. They have raised ire over this attitude of government. ये एक्चुअली 2016 काम करपाचे आशिल्ले पयली जी मेन पायपलायन आसा 900 mm आनी 750 mm ती शिफ्टींग करून मागीर हायवेचे काम करपाचे आशिल्ले हेंच्यानी पयली हायवे कम्प्लीट केलो हायवेचे पयशे खाल्ले आतां परत हायवे फोडून हेंच्यानी पायप घालपाचें काम केलां हो असोच प्रकार जालो जो फाटी आशिल्लो थंय पायपलायनीचो प्रकार जाल्लो आनी लास्टाक एमएरान तांकां सरकाराक 1,21,00,000 बील फॉरवर्ड केले जे एक्चुअली गव्हर्नमेंटान फारीक करपाक जायना तसोच प्रकार हो बीन जातलो काय जबाबदारी आशिल्ली एमएरची पयली काम करून घेवपाची जी तेणें केलें ना पण हो जो टॅक्स पेयर जे आसा तेंचे पयशाची जे विल्लेवाट चल्ल्या पय न्ही ही अशी आनी कितें तेप चलतली.